हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर 2 दीस पयलीं हांगासर ह्या वणक्याक लागून एक एक्सिडेंट जाल्लो आनी गेले 7-8 म्हयने जाले आमी आमच्या आमदाराक रिक्वेस्ट करता, PWDक रिक्वेस्ट करता की वो वणको भरा म्हणून। पयलीं एक बारीकसो वणको पडलेलो आनी त्या बारीकशा वणक्याच्या उपरांत हांगासर आनी एक 4-5 वणके निर्माण जाले। म्हटल्यार हेची दखल आतां कोणें घेवंक जाय आसलेली, PWDन घेवपाक जाय आसली न्हू। पूण हांकां इतले सांगून सवरून सुद्दां इंजिनियराचे कान फुटले आनी PWचे दोळे फुटले आनी आमदार जाल्यार आयकोकूच सोदिना। आमदाराक कितें दिसता, आमी जे कोण सांगता न्हू कितें ते पब्लिसिटी खातीर म्हणून। आमी बाबा आमदार तुज्या भशेन न्हू पोस्टर लावन पब्लिसिटी घेवपाक, तुका सांगलें हें काम कर म्हणून। कितें रे आयज पळय सामान्य जे आमचे सडेकार जे आहात, जो आमचो सडेवालो नागरीक जाका त्रास जाता, तेंच्यांनी हो इनिशिएटीव घेवन आतां हो वणको लेवल केल्लो आसा, भरलेलो आसा। आतां तेचे वयर शिमीट येतले, ते शिमीट घालतले ते। आनी हांगा तुमी पळोवपाक शकता हो इनिशिएटीव नितीन चोपडेकर हेणी घेतलेलो आसा। नितीन चोपडेकर बाब, म्हाका 2 शब्द सांग तुजे ह्या वणक्या बद्दल सांग। शंकर बाब, तुम्ही तो इशू घेतला तो आम्ही घेऊन स्वतः पळयले आनी आमकां खूब वायट दिसलें की ही दखल एक्चुअली आमदार हांगासून वयता तेणी पळोवंक ना, PWडीन कोणी घेवना। आनी रिसंटली कालूच आयकलां की एक्सिडेंट जालो म्हणून कोणाची गाडी आनी फाटल्यान जाल्यार 2-4 इशू अशे लोकांनी सांगले की आमकां की एक्सिडेंट जाता, आमकां त्रास जाता। आनी आमी अक्षरशः दोळ्यांनी पळयलें की धाकटें काम हें व्हडलें काम ना म्हणून आमी आमचे लोक जमा जाले आनी आमी एक लेवल केला। आतां ताका सिमेंट घालता, आमी रोलर हाडपाक लायला। शंकर पळोवची तुमी अशे इशू घेता तेचेर आमकां अवेरनेस जाता आनी आमचे इनिशिएटीव पयले आनी आमी मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन मानगांव ब्लॉकान कम्युनिटी सर्वीस मिशन म्हणून तयार केला आनी खंय खंय इशू आसा जाल्यार आमी ते सड्यार गेल्ले तेन्ना सड्यार लोकांनी आमकां विजीट करताना सांगलें की थंयसर मातशी आमचे गटर पडले, स्लॅब सारको ना, कोणी सांगलें आमकां पेवर भायर सरल्यात ते थोडें काम केलें। बोगद्यार गेले की झाडां ट्रिमींग करपाक, त्या माडाचे झाड आमचे त्रास जाता थंय आमी काम केलें। आनी हो दुसरो इशू आमी हांगा घेतलेलो आसा आनी तो आमी आजच्या दिसान कंप्लीट करतले आनी लोकांक सांगता की तुमी शंकर पळोवची भाशेन तयार जावपाची गरज आनी आमी काम करता तांकां हातभार लावपाची गरज आसा। ज्या प्रमाणे नागरिकांक त्रास जावंक जायना आनी आमच्या लोकांक त्रास जावंक जायना। जे सडेकारांचे हिता खातीर आसा त्या खातीर आमी काम करतले आनी आमी तेंच्या वांगडा रावतले। देव बरें करूं। माझे काम जनजागृती करपाचें आनी तुमी हो जो इनिशिएटीव घेतला न्हू त्याच्या बद्दल हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक सांग, हो वणको फिलअप करून तुमी कोणाचो तरी जीव वाचयलो। थँक्यू व्हेरी मच।